पार्टीचे लीडर म्हणटा पळय आमी स्थानीक जे लोक आसात तेच लिडर आसा. काल मुद्दम म्हाका घटना करपाक जाय, काल भायलो कलंगूटचो कोण येता, म्हापशेचो जो उमेदवार आसा तो बावलो कसो कशो उबे रावला कांय उलयना. तेन्ना जो गार्बेज मिनिस्टर आसलो प्रमोद सावंतच्या कॅबिनेटांत, म्हापशा बद्दल इतली तेप कांय उलोवंकूच ना. आतां जेन्ना काँग्रेसीन वता इलेक्शन 15 दीस आसतना तेन्ना तो आवाज करता म्हापशा हें करपाक जाय आनी तें करपाक जाय. लोकायुक्तान स्पेसिफिकली सांगला मायकल लोबो इज नॉट फीट टू बी अ मिनिस्टर बिकॉज ऑफ करप्शन. आनी हांगा येवन तो विजन सांगता म्हापशेकार आपूण हें करतलो, म्हापशेकारांक तें करतलो, फुटपाथ घालतलो, हें घालतलो. हांगा म्हणटा तो म्हापशेकार म्हणजे डेव्हलपमेंट म्हणजे बिल्डींग न्ही. ताका म्हाका विचारपाक जाय कलंगूट ताणें कितें डेव्हलपमेंट केलां. कलंगूट ड्रग्स हाडले हें ताजें डेव्हलपमेंट, कलंगूट ताणें प्रॉस्टिट्युशन हाडलें हें ताजें डेव्हलपमेंट, कलंगूट ताणें शेतां पुरयलीं हें ताजें डेव्हलपमेंट, कलंगूट ताणें सगळे डान्स बार हाडले हें ताजें डेव्हलपमेंट. म्हापशेकारांक नेक्स्ट कलंगूट करपाची गरज ना. म्हापशेकारांक बरो एफिशियंट वर्केबल सिटी जाय आनी आम आदमी पार्टीचो विजन आसा. तुवें म्हणलें लिडर येना, लिडर म्हापशेकारां भायल्यान कोणूच नाका. म्हापशेकार फुडें सरल्या, हांव म्हापशेकारूच ल्हानपणांतल्यान शिकला वाडला सगळो हांगाच आसा. एक विजन प्लॅन आसा म्हापशा घडोवपाक, म्हापशा बदलपाक. कित्याक बीजेपीचो आमदार जो आसलो 20 वर्सां आसा, कसलोच बदल करूं ना. ताणें एक कितें प्रोजेक्ट म्हापशा हाडलो सांगचें, कसले जॉब ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट केले. तेवटेन विश्वजीत राणे सगळे आपले जॉब आपल्या 70 पुर्वेच्या लोकांक दिले. हाका एक आवाज उठोवपाक होयना चीफ मिनिस्टर कडेन म्हापशेच्या लोकांक जॉब्स दी म्हणून मेरिटाचेर. तेन्ना म्हापशेकार एक पर्याय तिसरो पळयता. आमी गेले ऑलमोस्ट 2 महिने घरोघरी कॅम्पेन करता, लोकांचो बरो प्रतिसाद येता. एका वांगडा आसा सुधीर कांदोळकर, काँग्रेसचो जो डिक्लेअर्ड उमेदवार आसा, तो काल पळयत जाल्यार बोडगे देवळांत खंय गेलो, बावलो कसो मायकलाचे कुशीक उबो रावला, एक शब्द उलयना. तो काउन्सिलान आसा, तोय चेअरपर्सन आसलो म्हापसा काउन्सिलाचो. ताणें कितें केलें म्हापशान तें सांगचें, कितें डेव्हलपमेंट केलें तें. फक्त बिल्डींग सोडल्यार ताणें कितें केलां. तेन्ना म्हापशेकारांक एक ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाय आसता, एक लायब्ररी जाय आसता, बरें पब्लीक युटिलिटीज जाय आसता, वायफाय जाय आसता, CCTV जाय आसता, म्हणजे तरेतरेच्यो गरजो आसा, सिंपल गरजो. हांचो हात खंय पयशे कॉन्ट्रॅक्टांचेर मेळटा पळय थंय तांचो हात होता. लोकांक बेसीक कितें गरजो आसा ताजेर केन्नाच तांचो हात वचना. तांकां सुचय ना बी तें, फक्त इलेक्शन ऐन वेळार येता पळय तेन्ना लोकांनी दारांत जावन सांगता आपूण हें करतलो तें करतलो. 20 वर्सां जालीं तेन्ना आम आदमी पार्टी जे सगळे आमी आसा ते वावरता, ते फुडें सरल्या कित्याक. हे पॉलिटिशियन कडेन कांयच करपाक येवना. आम आदमी पार्टी घडली त्याच खातीर. इतले राजकारणां आसले, फक्त भ्रश्टाचार केलो, बरें कांयच करूं ना. आमी फुडें सरला, हांव स्वता फुडें सरला. आम आदमी पार्टीन म्हाका टिकेट दिल्ली आसा, कँडिडेट म्हूण दिला. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा म्हापशा, विजन घेवन आयला म्हापशा खातीर. मेन म्हळ्यार CCTV करप, बरी लायब्ररी करप, पब्लीक युटिलिटीज उबी करप, लोकांक सिटी ट्रान्सपोर्ट इम्प्रूव करप हो सगळो ध्येय आसा. एज्युकेशन करप, पब्लीक हेल्थ इम्प्रूव करप, लोकांच्यो सुविधा वाडोवप हो म्हजो ध्येय आसा. हांव म्हापशेचो स्पेसिफीक मॅनिफेस्टो घेवन येतलो. तसो बरो रविंद्र भवन काल म्हाका अजाप दिसले. मुखेलमंत्री सांगता की म्हापशान ताका जागो मेळना रविंद्र भवन बांदपाक. ही अजापाची गजाल. प्रत्येक मॅनिफेस्टोचो बीजेपीचो काडून पळया तुमी, तातूंत रविंद्र भवनाचो उल्लेख आसा. आनी म्हापशेचो बस स्टँड जो गोठो न्ही मसुंडी कशी बांदल्या तें उद्घाटन करपाक जेन्ना येता तो आनी सांगता म्हापशा रविंद्र भवनाक जागो ना, तेन्ना हाजेर कळटा म्हापशेकारांक बीजेपी इज अनफिट पार्टी टू बी इन म्हापसा. ते फक्त स्लोगनरींग कळटा आनी लोक आतां भुलचे ना. म्हाका खात्री आसा म्हापशा हांव तांकां दाखयता रविंद्र भवनाक खंय जागो आसा तो, कशें बांदपाचें तें, पार्किंग फेसिलिटीज कश्यो करपाच्यो त्यो, तें हांव तांकां दाखयता. आनी म्हापशेकारांक हो विजन डॉक्युमेंट जो आसा आम आदमी पार्टीचो तो थोड्याच दिसांनी मांडटलो. म्हाका खबर आसा आमी जेन्ना घरोघरी वता तांकां विजन सांगता आमी पब्लिकली थ्रू प्रेस कॉन्फरन्स, तशेंच घरोघरी आमी पॅम्पलेट दिवन लोकां कडेन पावयतलेच. तेन्ना आतां जो आमचो घरोघरी प्रचार चल्ला, ECIचे गायडलायन्स आसा की सद्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करपाक जाय. आमी ते गायडलायन्स पाळटा, त्या प्रमाणे कॅम्पेनिंग करता. आनी थोड्या दिसांनी जो प्लॅन आसा, मास्टर प्लॅन जो आसा म्हापशा खातीर ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपाची, तो आमी थोड्या दिसांनी म्हापशेच्या लोकां फुडें मांडटा. आनी परत एकदां म्हापशा भायलो कोणाक येवन हांकां मेथड जालो नाका. म्हापशेकार समर्थ आसा आपलें नेतृत्व घेवन फुडें वचपाक.